नमस्कार. गोवा टुडे ज्ञानेश्वर वरकाचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. Headlines brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvei, Goa. Admissions open. पावसाचो नेट 17 इंच पार. सरासरी परस 35% मायज. 3 दीस रेड अलर्ट. मडगांवां स्लॅब कोसळ्ळो. पणजे रस्त्याक भुयारा. मुख्यमंत्र्यान जाहीर केलो हेल्पलायनी. जिल्लोधिकाऱ्यांनी घेतलो डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो रिव्ह्यू. रस्त्या कुशीकची डेब्री क्लियर करात. रस्ते खणच्या आधी परवानगी घेयात. जिल्लोधिकाऱ्यांची ऑर्ग. जुवारी पुलार येवपी ट्विन टावराच्या कामाचे केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन केले उक्तावण. 125 मिटराचो ट्विन टावन. 270 कोटींचो प्रकल्प. ट्युरिस्ट अट्रॅक्शन. राजकीय कारस्थानाक पणजे 28 BLOंची ट्रान्सफर. आमदार मंत्री नेपाळींची वोट बँक भरपाचो करता प्लान. उत्पल पर्रीकाराचो दावो. चोवीस वरांत अपघाती दोग सोंपले. वेऱ्या केबलाचो शॉक लागून एकलो गेलो. सांतिनेत झरीत दोग बुडले. एकल्याक केलो साल्वार. कळंगुटे हैदराबादी दम बिर्याणी स्टॉलात चिकन दुतात टॉयलेटात. काळखात टोमॅटो पायान स्मॅश करून बिर्याणीत. व्हिडिओ व्हायरल. FDAन केले स्टॉल सील. आणि आदर्श युवा संघ आणि बलराम शिक्षण संस्था 25 मायाक मनयतले संकल्प दिन. गोयची ग्रामीण सांस्कृतिक राखण. दर्जात्मक शिक्षण व्यवस्थेचेर चर्चा. गोयात पावसाचो नेट देवाना. आता मेरेन 4 दिसात 17 इंच पार. सरासरी परस 35% मायज. 27 मेरेन दाट पावस. तातूंत फुडले 3 दीस रेड अलर्ट. मुख्यमंत्र्यान हेल्पलायन जाहीर केल्यात. वारे उटंगरान झाडां आडवी. पालसणा डेंजर झोनात. मडगांवां बिल्डिंगेचो स्लॅब निखळ्ळो. गाडयो डॅमेज. पणजे स्मार्ट रस्त्यांक भुयारा. रस्ते फुटपाथ. नाल्यांची हालत. गोयात 3 दीस दाट पावसाचो रेड अलर्ट. ताच्या उपरांत 2 दीस ऑरेंज अलर्ट. वचत थंय उटंगराचो पावस. बुट्टी मारपासारखी परिस्थिती. जनजीवन विस्कळीत जाले. पावस आता मेरेन 15 इंच पार. सरासरी परस 35% मायज. मुख्यमंत्र्यान अरिश्टकालीन वेळार हेल्पलायन नंबर जाहीर केल्यात. लोकांनी जतनाय घेवची. गरज नासतना घराभायर सरचे न्ही म्हूण मुख्यमंत्र्याचो उलो. ला कांपाल कॉलनी लागसार रस्तो खचलो. रस्त्याचे खंय काम सुरू आशिल्ले. आपान सरकाराचेर फोग काडलो. पणजे सांतिनेज मॉलाकडे स्मार्ट सिटीन घाल्ली फुटपाथ खचली. मडगांवां गांधी मार्केटात एका पोरण्या बिल्डिंगेच्या प्लास्टराचे कुडके पडले. पार्क केल्ल्या 3-4 कारींचे लुकसाण जाला. पोरू खंय त्याच सुवातेर तशेच प्लास्टराचे कुडके पडिल्ले. परवरे सातेरी देवळा लागसार एका घरार झाड पडले. पार्क करून दवरिल्ल्या एका कारीचे लुकसाण जाला. मालप्या पेंड्या पोरू पालसण कोसळिल्ले. थंयच अंदू पालसण कोसळपा सारकी परिस्थिती. मोपा विमानतळाचे उदक आयिल्ल्यान कासारवर्णे गावात उटंगार. रस्तो उदकापना. प्रशासनाची अजून कांयच ॲक्शन ना. धारगळ वाठारात पूरजन्य परिस्थिती. कांय कडे शेतकारांचे मोठ्या प्रमाणात लुकसाण. आरपोरा वयर दवरिल्ली उदकाची टाकी घरार पडली. घरात 2 जाणां आशिल्लीं. कोणाच्या जिवाचे बरे वायट जाल्ले ना. घराचे लुकसाण जाला. म्हापसा एका बिल्डिंगेच्या कॉन्क्रीटाचे कपचे पडले. पालिकेन सद्याक ती सुवात बॅरिगेड केल्या. सुकूर पार्क केल्ल्या गाडयेर झाड पडून लुकसाण. उटंगराच्या पावसान शेतान उदक भरिल्ल्यान मांद्र्या शेतकारांचे व्हडले लुकसाण. पेडण्या शेतकीय खात्याकडे मशिनां नाशिल्ल्यान शेतकार बेजारल्यात. कळंगुटे वाठारात रस्त्याचेर आशिल्ली फोंडकुलां अपघातांचे कारण थारपाक लागला. थळाव्यांनी तिडक उक्तायला. म्हापसा बस रस्त्या भायर गेल्ल्यान टायर फोंडकुलांत शिरकलो. The heavy to very heavy rainfall and isolated extremely heavy rainfall during next 7 days over southern peninsula of India, including some parts of the central India and coastal region, west coast of India. Red warning alert has been issued for Konkan and Goa region for extremely heavy rainfall with gustiness as well as thunderstorm and lightning.
and the adjoining parts of the west coast of India will be receiving heavy to very heavy rainfall amount over Kerala region, Konkan, coastal Karnataka region, Madhya Maharashtra. Rainfall activity will be continuous. So red alert has been issued for up to day 5 for southern peninsula of India, where extremely heavy rainfall can occur. So you can see that coastal region, west coast of India, which include Konkan and Goa, Karnataka, Konkan and Goa, South Interior Karnataka and Kerala region, where extremely heavy rainfall spell will likely to continue for day 2, day 3 and day 4. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. दोनूय जिल्लोधिकाऱ्यांनी डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो रिव्ह्यू घेतलो. रस्त्या कुशीक खंय डेब्री असल्यार क्लियर करची, मायनिंग पिटांनी आशिल्ले उदक सादूरकाय म्हूण पंप करून भायर काडचे, कलेक्टरांची वॉर्द, परवानो घेतले बगर रस्ते खणचे न्ही म्हूण दक्षिण गोंयच्या कलेक्टरान वॉर्द दिल्या. पयली मिटिंगेन जे डायरेक्शन दिल्ले ते डायरेक्शनाचो मॅडमीन रिव्ह्यू घेतलो टू सी वॉट इज द लेवल ऑफ इम्प्लिमेंटेशन आनी डायरेक्शनूय दिल्ल्या डिपार्टमेंटाक. जे डिपार्टमेंट्स आसा नोडल ऑफिसर्स तांकां डायरेक्शन दिल्या, पंचायत, म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन, WRD, PWD, की जे कांय सिवील वर्क्स तांचे चालू आसा रोड्स आहेत ते कॉन्ट्रॅक्टरांक डायरेक्शन दिवपाक लायला की ते काम जाल्या उपरांत जे डेब्री आसा तो परत तांणी रिस्टोर करपाचो सो दॅट कांय मिसहॅप जायना. सेकंडली डेप्युटी कलेक्टर्स आर डायरेक्टेड टू एन्श्युअर की कंट्रोल रूम्स आर फंक्शनींग. आमचे तालुका कंट्रोल रूम्स आर फंक्शनींग 24/7 आनी कोणाक जर कितें डिझास्टराची डिफिकल्टी आसा ऑर कितें एसिस्टन्स जाय जाल्यार आमचो डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल रूम आनी आमचे तालुका लेवल कंट्रोल रूम्स. So we have taken a review meeting of all the line department who are undertaking work under disaster management. We broadly discussed about the desilting of Nala work, then what action has been taken in the landslide prone area. Undertake this desilting of nalas and gutter work. So I think because of that we had in some areas some amount of flooding and all, especially in Salsett Taluka. So we have given direction to the BDOs and the chief officers to ensure that the work is being done on priority and quickly. Now we have told them to finish it quickly, not to take too much time, and to do the whatever work there quickly. केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन जुवारी पुलावेल्या ट्विन टॉवराच्या कामाचे उक्तावण केले. ह्या जुवारी पुलाचेर 125 मिटराचे 2 टॉवर येतात. ह्या टॉवरांनी खंय हॉटेलां येतली. सुमार 270 कोटींचो हो प्रकल्प ट्युरिस्ट अट्रॅक्शन थारतलो. 30 म्हयन्यात पुराय करपाची मोख. गोव्यामध्ये 1.5 ते 2 लाख टुरिस्ट येतात आणि या ठिकाणी जी व्ह्यूअर गॅलरी आणि ऑब्झर्वेटरी बनणार आहे, आपण एक अतिशय उत्तम असा एफएल टॉवरशी तुलना करता येईल अशा प्रकारचा हा प्रकल्प आज होतोय. आणि हा केवळ गोव्याकरता नाही तर हा भारताकरताही नाही तर जागतिक दर्जाचा होतोय. आणि पर्यटन हे असं क्षेत्र आहे की ज्यातलं 49% एक्सपेंडिचर हे रोजगार निर्माण करण्याकरता खर्च होतो. पण त्याचबरोबर येणारे जे टुरिस्ट येणार आहेत ते हॉटेलमध्ये राहणार आहेत, रेस्टॉरंटमध्ये जाणार आहेत. तर कुठेतरी तुम्ही आता गोव्याचा डेव्हलपमेंट प्लॅन करून त्यांना इनोव्हेटिव्ह करपाची संकल्पना जेन्ना येता पळय न्ही तेन्ना पयले फावटी त्यांना गोंय दिसता. म्हणून परत एकदा हांव त्यांचे खरोखरूच मनापासून अभिनंदन करता. कारण ते सातत्यात वेगवेगळ्यो गजाली जेन्ना जेन्ना मेळटा तेन्ना तेन्ना नवीन आयडिया दिता, नवीन कितें तरी सांगून वता आणि एकदम म्हणजे त्या प्रकल्प गोंयच्या बद्दल त्यांची एक वेगळीच म्हणजे माननीय गडकरीजी गेली 30 वर्सां सातत्यात राजकारण म्हणून गोंयांत येता. म्हणजे भारतीय जनता पार्टीच्या सुरवातीच्या कामापासून तो आयज पर्यंत त्यांचो लागचो संबंध आसा आनी ताकाच लागून तांकां गोंय हे महाराष्ट्राच्या पेक्षा चड लागींशें दिसता. म्हणून हांव तांचे मनापासून अभिनंदन करता. म्हणजे आफ्टर द नागपूर जर कोणाचेर प्रेम करता आसत जाल्यार ते गोंयाचेर प्रेम करता. हांव हे खरोखरूच म्हणजे मनापासून तुमकां सांगता. सगळे नॅशनल हायवेज 33,000 कोटी रुपया आमी स्पेंड केल्या. गोंयच्या बजेटाच्या पेक्षाय म्हणजे 1.5 पट चड म्हटल्यार जाता. इतके पयशे हे कदापि कोण विचारूय करूं नाशिल्लो. फक्त आणि फक्त 2014 पासून ते 2025 पर्यंत 11 वर्साच्या कार्यकाळात 33,000 कोटी रुपया हे गोंयाक तांच्यांनी दिले. पणजे महापालिकेच्या वेचणुके आधी 28 बूथ लेवल ऑफिसरांची बदली. उत्पल पर्रीकर म्हणटा वोट बँक भरपाचो आमदार मंत्र्याचो प्लान. नव्या बियलोंक घेवन नेपाळींक मतदार म्हूण घुसोवपाचो खंय प्लान चल्ला म्हूण उत्पलाक दुबाव. पणजे महानगरपालिकेच्या वेचणुकेक उणेच कांय दीस उरल्यात. हेच फाटभुंयेर कांय दिसा आदी अचकीत
पणजेंतल्या 28 BLOंची बदली जाल्ली. ही बदली राजकी फायद्या खातीर केल्या असो दावो उत्पल पर्रीकारान केला. ही नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटीव एक्शन अशें दिसना की हे आनी खंय जावंक ना, फक्त पणजे स्पेसिफीक जाल्या. जे डिपार्टमेंट हे सगळे करता हे पणजेचो सद्याचो आमदार आसा ताच्या सकल आसा, तो मिनिस्टर आसा. आनी हातूंत म्हणून अनेक जाणां दुबाव आयला हे की कित्याक जाला. म्हाका कांय एक दुबाव ना. आय एम व्हेरी क्लियर. ज्या प्रमाणे गजाली आयकपाक येताल्यो हे कितें तरी इलेक्शन CCPचें येता आनी बिकॉज परफॉर्मन्स पणजेन इतले वर्सां कांय नाशिल्ली, त्या वेळा इलेक्शना पयलीं कशी तरी थोडी नांवां एड करप. खूब येताले कोणाक नेपाली एड करपाक सोदताले म्हणून. ताळगांव बी खूब नेपाली सद्या वस्ती करता. तांकां भितर इलेक्ट्रल रोलान घालपाचे एटेम्प्ट्स खूब जाल्या. थोडी नांवांय भितर पावल्या NOC घेवन गोंयकारां कडल्यान. आनी हे सद्याचे ते पयलीं BLO आशिल्ले ते सारके स्क्रुटिनायज करताले. ते अनेक वर्सां हांगा काम करून आसा आनी ते सारके प्रोसिजर फॉलो करताले. आनी ते खंय तरी चेंज करपाक तातूंतल्यान तो प्रोसेस फुडें वचना म्हणून क्लियर कट पणजेन एक वोट बँक तयार करप आनी तातूंतल्यान निवडून येवप होच एक हेतू आसा असो म्हाका दिसता. ना जाल्यार दीस डजंट लूक लायक अ नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटीव एक्शन. वी विल बी मॉनिटरींग इट. आय विल रायट टू द मामलेदार, विल रायट टू द स्टेट इलेक्शन कमिशन की हे फक्त आधार कार्डा सुद्दां एक्च्युअल आधार कार्डाच आसा काय बेटे फोटो लायल्या हे सारके स्क्रुटिनायज जावंक जाय. आनी मागीरूच इंडियन सिटीजन आसा, हांगचो रेजिडंट आसा हे व्हेरीफाय जावनूच नांव एड जावंक जाय. वी विल बी मॉनिटरींग इट आनी लिगल एक्शन कितें घेवंक जाय ते वी आर कन्सल्टींग. आनी म्हजो डिमांड आसा यू रिवर्स द ऑर्डर. एक्झिस्टींग BLO आशिल्ले ते बरें काम करताले. जे नवे घातले पळय आर व्हेरी नॉट एक्सपिरियन्स. ते नवेच जॉयन जाले गव्हर्मेंट सर्विसीन. सो दे वील बी अंडर प्रेशर. सो खंय तरी कंट्रोल आपल्या कडेन हाडप काय कितें अशें म्हाका दिसता. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. 24 वरात दोग अपघाती सोंपले. बेती वेऱ्या आंबेखण लायटीचो शॉक लागून रवी बेरदार म्हणटा तो सोंपलो. तो सुकूरचो. आवयक मेळूक म्हूण खंय घरा आयिल्लो. घरात दारा कुशीक पडिल्ल्या लायटीचो केबल तेकलो. हे वटेन सांतिनेच एके झरीत दोग बुडले. एकल्याक साल्वार केलो. वेऱ्या आंबेखण हांगा विजेचो शॉक लागून रवी बिरादार ह्या सुकूर रावपी 36 वर्साच्या तरणाट्याक मरण आयलें. तो तेज्या आवयक मेळपाक म्हूण घरा गेल्लो. रवी सुकूर रावता त्या घरान तेजी घरकान्न आनी 2 भुरग्यां वांगडा तो रावतालो. रवी आदीं मदीं तेच्या आवयक मेळपाक येतालो. काल बेरेस्तारा तो घरान येयल्लो तेन्ना दाराकुशीक एक वायर जी केबल आसली तेका तो तेकलो आनी तातूंतल्यान तेका जबरदस्त शॉक लागलो. तो सकयल कोसायटाच आवयन आड्डी मारली. ती आयकून शेजारी आयले आनी 108क आपोवन तातूंतल्यान रवीक GMCत व्हेले. GMCन तेका दोतोरांनी तेका मरण आयला म्हणून स्पश्ट केलें. आनी सांतिनेत एक इन्सिडंट जाल्लो आसा. इन्सिडंट असो जावन आसा की सांतिनेत जे आपटेश्वर देवूळ आहा त्या देवळा फाटल्यान एक जे तळें आसा. इन्सिडंट असो जावन आसा की 2 जाण भुरगे हांगासर न्हांवपाक येयल्ले आनी न्हांवपाक आयिल्ल्या कारणान ते भितून बुडले. आनी आमकां हांगासरले लोकल्सां कडच्यान आयकूंक येता की तेंचो आवाज आयकपाक येयलो. सो तेणीन त्या रेजिडंटान तांकां उडकी मारली आनी रेस्क्यू केलो. मात दुसरो आसा तो पोनाक ड्रावन जाल्लो. सो तेका रेस्क्यू करूंक पावूंक ना. तेका भायर काडटा म्हटल्यार तिचें मरण आयिल्लें आहा. आमकां हांगासरले लोकल्सां कडच्यान अशें कळोन येता की हांगासर जे भुरगे जायते भुरगे येता हांगासर न्हांवता आनी न्हांवचे जाग्यार पयलीं हांगासर येवन ते आल्कोहोल कन्झ्युम करता आनी त्या खातीर अशे इन्सिडंट आमकां पळोवपाक मेळटा. प्रुडंटा खातीर पणजेच्यान साहिल मांद्रेकर. फास्ट फूड बिर्याणी खाताल्यांक अलर्ट. कळंगुटे हैदराबादी दम बिर्याणी स्टॉलात टॉयलेटीत चिकन धुतना व्हिडिओ व्हायरल. लायट गेल्ल्यान पायांनी खंय टोमॅटो स्मॅश करून बिर्याणीत घालतात. FDAन एक्शन घेवन स्टॉल बंद केला. कळंगुटे हैदराबादी दम बिर्याणी स्टॉलांत टॉयलेटींत चिकन धुतानाचो व्हिडिओ व्हायरल जाला. लायट गेल्ल्यान पायांनी खंय टमाट चिड्डून बिर्याणीत घालतात. आमकां एक इन्फॉर्मेशन अशें आयलें की कोण तरी बिर्याणी करता
हैदराबाद दम बिर्याणी उमटावाड्याचेर आनी ताचो जो रेजिडन्स आशिल्लो तो नियरबाय रावतालो त्या रेजिडन्साच्या बाथरुमान तो चिकन धुतालो पांयान हें करून विथ द यूज ऑफ फॉसेट जे आमी WC यूज करता त्या फॉसेटाच्या उदकाचेर तो चिकन धुतालो. सबसिक्वेंटली आमकां दुसरो आनी एक इन्फॉर्मेशन आयलें की तो स्वताच्या ज्या शॉपाचेर टोमॅटो आसा पळय ते शिजयता आनी ताका जेन्ना तेजी ग्रेवी करपाची आसता लायट जशी गेली की स्वता भितर तो पांयांनी तो माड्डून तो तेजी ग्रेवी करतालो आनी जो कोण भुरगो ताका ताणें एम्प्लॉयड केल्लो तेच्या पांयांक 5 काय 6 कितें वुंड्स आशिल्ले. सो आयज जेन्ना आमी वचून तेजी शहनिशा केली आमकां कळून चुकलें की हैदराबाद दम बिर्याणी द ओनर इज वन शिरोडकर आनी देवान एक कोण तरी तो बेंगॉली कोण तरी तो चलयता. सो आमी सबसिक्वेंटली इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक आमी तें बिर्याणीचें टोटल आमी सील केल्लें आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, विटामिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण 100% आयुर्वेदिक. आदर्श युवा संघ आणि बलराम शिक्षण संस्था 25 मायाक संकल्प दिन मनयता. काणकोणात 2000 तरणाट्यांचे संमेलन. गोयच्या ग्रामीण सांस्कृती राखण दर्जात्मक शिक्षण व्यवस्था आणि ग्रामीण तरणाट्यांचे आर्थिक स्थितीचेर नजरेन चर्चा जातली म्हूण सभापती रमेश तवडकार उलयलो. आदर्श युवा संघ आनी बलराम शिक्षण संस्था 25 मेक संकल्प दिन मनयतले. आदिवासी लोकांक न्याय दिवंक वावुरतल्या मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळी हांच्या बलिदानाची याद म्हूण फाटली 14 वर्सां हो बाळी आंदोलनाचो दीस संकल्प दिन म्हूण मनोवप जाता. गोयच्या ग्रामीण संस्कृतायेची राखण दर्जात्मक शिक्षणाची वेवस्था आनी ग्रामीण तरुणांक स्थिर करपाचेर ह्या संमेलनाक चर्चा जातली म्हूण सभापती रमेश तवडकार उलयला. आज संकल्प दिनाच्या निमित्तान जो 25 मेचो म्हणजे दिलीप आनी मंगेश हांच्या स्मृतीतीर्थ जो दीस आमी मनयता तो दीस मनयता आसतना एक सादारणशे आमी काणकोण म्हालांतले की 2000 तरुणाचें एक अधिवेशन जें आसा न्ही, एक संमेलन जें आसा न्ही की 25 तारखेक आमी घडोवन हाडटा आनी तातूंतल्यानच की फाटल्या 30 वर्सां म्हणजे आदर्श युवक संघाची स्थापना जावचे पयलीं आदर्श युवक संघ स्थापन जातकच आजचे घडयेक आनी आदर्श युवक संघा समोर फुडली आसतलीं जी आव्हानां जी आसा न्ही म्हणजे आमकां फुडें वचपाक जाय हाची एक चर्चा ओहापो त्या अधिवेशनाच्या निमित्तान जातली. आनी आमी म्हणजे एक म्हणजे एज्युकेशन जे दर्जात्मक एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक यूथ लिडरशीप जी आसा न्ही ती ह्या सगळ्या कामाक लागणारी ती दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की गोंयच्या ग्रामीण संस्कृतीचें रक्षण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जी पावलां केल्या ती अदीक खर पावलां कशें उखलूंक येता ह्या संदर्भांतल्यान आमी करता. त्याच बरोबर की हांगा रोजी रोटीशी संबंध जो आसा ह्या सगळ्या गोश्टी कशें आमी जोडटले आनी गांवांतलो तरूण जो आसा गांवांक स्थिर कसो जातलो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान एक अभियान आमी चलोवपाचो आसता. म्हणून आमी म्हणजे 25 तारखेच्यान की विजन आनी मिशन 2030 म्हणजे 2030 पर्यंत जे आसा न्ही की आमचे म्हणजे हजारो तरुण आसा हांकां रोजी रोटीशी संबंध जोडून जे आसा न्ही की त्या युवकांची मानसिकता जी आसा न्ही की गांवच्या विकासा खातीर राज्याच्या विकासा खातीर देशाच्या विकासा खातीर विधायक कशे आमी दवरूंक शकतले ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी चिंतन करता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान विजन 2030चो जो संकल्प आमी घेवन वता आसतना की हजारो तरुणांचे म्हणजे फुडलें जे भविश्य ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एक रोडमॅप घेवन काम करपाचो संकल्प आमी घेता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान 25 मे हो प्रारंभ आसतलो. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. कोविडाचे दुयेंती परत सापडूंक लागल्यात. केरळ, महाराष्ट्र, तामिळनाडूत मेळून 250 वयर दुयेंती. गोंयांत एकूच कोविड पॉझिटिव्ह केस आशिल्ली. 70 वर्साच्या जाणट्याक कोविड जाल्लो. जीएमसींतल्यान ताका डिस्चार्ज दिला म्हूण कळटा. भलायकी खात्याची सुत्रां सांगता ते प्रमाण सद्याक एकूय एक्टिव्ह कोविड केस ना.
कोरोनाची एक केस पॉझिटिव्ह म्हणटा ती गोंयांत सापडली. ती पयली पेशंट आशिल्लो तो 70 years old आनी ताका GMCन एडमीट केल्लो. मागीर ताका TB हॉस्पिटलान धाडिल्लो एज पर प्रोटोकॉल. आमकां जी इन्फॉर्मेशन मेळटा की ताका ऑलमोस्ट तांकां आतां डिस्चार्ज केलेलो आसा. ताका ट्रॅव्हल हिस्ट्री आशिल्ली, ते मुंबयच्यान ताणें ट्रॅव्हल केल्लेलें. आतां जर आमी जर पळयत बाकीच्या स्टेटींनी जर केरळान आहात टोटल एक्टिव्ह केसीस 95, महाराष्ट्रान आहा 56, कर्नाटकान आहा 13, गुजरातान आहा 7 आनी दिल्ली आहा 5. गोंयांत एक आशिल्ली एक्टिव्ह, पूण ताका आतां डिस्चार्ज दिवपाक आयला. उटंगराच्या फाटभुंयेर गोंयच्या ट्राफिक पुलिसांची लोकांक एडवायझरी. नाक्यांचेर एक्सिडंट प्रोन झोनांचेर पुलीस दवरल्यात म्हूण SP सांगता. स्पीड लिमीट, लेन आनी येरादारीचे नेम पाळात म्हूण पुलिसांचो उलो. ना जाल्यार फोटो मारून खंय ईता लावा. उटंगर पावसाच्या फाटभुंयेर गोंयच्या ट्राफिक पुलिसांनी लोकां खातीर एडवायझरी काडल्या. दिसाचो चलन इश्यू करपाचो अधिकार फकत PI आनी रातया PI वांगडा PSIंक म्हूण मुख्यमंत्री उलयिल्लो. ते उपरांत रस्त्यार ट्राफिक पुलीस दिश्टी पडत नाशिल्ले. आतां सगळ्या नाक्या आनी एक्सिडंट प्रोन झोनांचेर पुलीस दवरतले म्हूण उत्तर गोंय SPचे ट्वीट. येरादारी नेम मोडल्यार फोटो मारून ई चलना. मजगती एडवायझरी दिल्या ती अशी: उदक भरता थंय गाडी घालची न्ही, स्पीड लिमिटीची पाळणूक करची, 2 गाडयां मदीं सेफ डिस्टन्स दवरचो, अचकीत ब्रेक मारचो न्ही, सावकास मारचो, गाडी स्कीड जावं येता, गाडयेच्या वायपरांची कंडिशन तपासची, पावस सुरू आसतना गाडयांक ओव्हरटेक करचें न्ही, रस्त्याचेर उदक भरल्यार रस्त्या कुशीच्यान चलत वचप्याचेर उदक पडचें ना हाची जतनाय घेवची, लेनीची पाळणूक करची, उदक भरल्यार रस्त्याच्या मदल्यान गाडी चलोवची. प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी. ST समाजातल्या व्यक्तीन धर्मांतर केल्यार ताचो STचो दर्जो काढून घेवचो. जनजातीय सुरक्षा मंचाची भर पावसात पणजे महारॅली. 1000 मायज लोक. अनुसूचित जमाती संशोधन अधिनियम 342 सुधारणा करची म्हूण मागणी. सभापती रमेश तवडकराचो मागणेक तेंको. ST समाजातल्या मनशान धर्मांतरण केल्यार ताचो STचो दर्जो काढून घेवचो म्हूण मागणी घेवन जनजाती सुरक्षा मंचाची महारैली. तरह से आर्टिकल 341 जो अनुसूचित जाति के लिए बना है, जिसमें यह स्पष्ट प्रावधान है कि कोई भी व्यक्ति सिख, बौद्ध और हिंदू यानी वो मुस्लिम धर्म या ईसाई धर्म जो व्यक्ति ग्रहण कर लेता है उसको अनुसूचित जाति का आरक्षण नहीं मिलता. वैसा ही हम चाहते हैं कि अनुसूचित जनजाति का जो हमारा आदिवासी भाई है उसका हक पिछले 75 सालों से ऐसे व्यक्ति जो धर्मांतरित हो गए, जो ईसाई हो गए, जो मुस्लिम हो गए, वो उनका हक खा रहा है. और 90 से 92% इनकी जो सीटें हैं उनके जो लाभ हैं वो 2% 4% जो धर्मांतरित हो गए हैं ऐसे व्यक्ति उसका लाभ ले रहे हैं. मेरा एक ही कहना है कि आदिवासी कभी ईसाई नहीं हो सकता और ईसाई कभी आदिवासी नहीं हो सकता. इसी बात को लेकर हम ये डिलिस्टिंग की मांग कर रहे हैं और आर्टिकल 342 में हम इस आशय का संशोधन कराना चाहते हैं कि जो व्यक्ति दूसरे धर्म में चला गया, हमको उससे कोई बुराई नहीं है, हमको उससे कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन वो हमारे अनुसूचित जनजाति समाज का, हमारे आदिवासी समाज का आरक्षण लेना बंद कर दे. ऐसा संशोधन हम केंद्र सरकार से, राज्य सरकार से हम चाहते हैं कि ऐसा संशोधन होना चाहिए. सभापती रमेश तवडकराचो ही मागणीक तेंको. आणि खरें म्हळ्यार बऱ्याच कडेन बऱ्याच कोर्टान सुद्दां म्हाका दिसता निर्णय दिल्लो आसा. म्हणजे एखादो मनीस जो आसा न्ही तो धर्म बदलतकच आसा आनी ताजें जो स्टेटस आसा तो वता. आनी त्यामुळे बऱ्याच देश आपल्या देशांतल्या अन्य राज्यांनी सुद्दां आसा न्ही की म्हणजे धर्म बदलप, म्हणजे जात बदलप आसून हो प्रकार म्हणजे लाच दिवन किंवा अन्य प्रकार दिवन जे आसा तो घडटा. आनी गोंयाक सुद्दां आमी पळयलें, गोंयाक सुद्दां म्हणजे पोर्तुगेजाच्या काळांत जे आसा न्ही की लोकांक खबर नाशिल्ली, पण ट्रायबल मनीस सुद्दां जो आसा न्ही तो अन्य धर्माक गेलो. केवळ ती गोंयापुरतोच विशय ना, तो देशव्यापी विशय आसा. आणि ते जावचें अशा प्रकारचे आसा की ज्या मनशान धर्म बदललो, जात बदलली आसा जातनी ताका ताजें बेनिफीट मेळपाक जायना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. लोकांनी घरातलो कोयर वा प्लास्टीक नाल्यांनी उडोवचें न्ही. उदक ब्लॉक जाता, शहरांनी बुट्टी मारता. WRDच्या स्टाफाचो लोकांक उलो. दिवचले शहरांतल्या नाल्यांचो चिखल उसपूक सुरवात केल्या. काम जायत आयले. पावसाक लागून आडखळी. नगरपालिकेन गटारांची नितळसाण हातात घेतल्या. लोकांनी आपल्या घरातलो कोयर वा प्लास्टीक नाल्यांनी उडोवचें न्ही. उदक ब्लॉक जाता, ताका लागून शहरांनी हुंवार येता. WRDच्या अधिकाऱ्यांचो लोकांक उलो. एकच दिसता की आयज जेन्ना आमी म्युनिसिपल एरिया जेन्ना नाला डिसिल्टिंग करपाक वता तेन्ना एक मोठ्या प्रमाणांत ते कचरो, प्लास्टीक किंवा घरांतलो वेस्ट जो आसा तो
पब्लीक किंवा ते लोकल लोक आसता ते नालाक उडयता किंवा ड्रेनाक उडयता आनी ताका लागून उदक जें आसा तें सगळें कचरो किंवा हें जें आसा तें बॉटलनेक तयार करता आनी थंय फ्लड जाता आनी लोकांच्या घरांनी उदक वता. एकूच रिक्वेस्ट आसा की लोकांनी हें उडोवपाचें प्लास्टीक उडोवपाचें केन्ना तरी बंद करपा जाय. आनी दुसरें हें जें प्लास्टीक आमच्या म्युनिसिपल एरियांनी किंवा पंचायत एरियांनी ते कलेक्ट करता ते कलेक्ट करता तेंचे कडेन प्लास्टीक हँडओवर करीत तर ताजो वेवस्थीत विल्हेवाट जाता. दिवचले शहरांतल्या नाल्यांतलो गाळ काडपाक खंय सुरवात केल्या. थोडे आता एक इल्लें काम उरलां म्हणजे सादारणपणे एक 75% जाल्लेलें आसा आनी तें एम्फिबियन मशीन म्हणटा म्हणजे जे उदकान काम करपी मशीन आहा ते सुद्दां हाडटले आनी सबन आसा ते आमी क्लीन करून घेतले आनी जे क्रिटिकल पॉयंट आसा म्हणजे खंय उदक स्टॅक जावं शकता हे सगळें क्लियर करले. बिचोली ब्रिजा पासून हांगा मेरेन डिसिल्ड केल्ले आसा. शांतादुर्गा सर्कल टू क्रॉसिंग आहा ते आमी एम्फिबियन मशीन घातलेलें आसा. तेजें काम फाल्यां 2 दिसान सोंपतलें आनी बाकीचे जे ड्रेन्स कलेक्ट जाता ते बी डिसिल्ड केल्ले आसा. हांगा फ्लड पंपिंग स्टेशनाक जो ड्रेन जाता तो बी डिसिल्ड केल्लो आसा. आमची यंत्रणा आतां उबारतली आमी पंपिंग स्टेशन. मजगती नगरपालिकेनूय खंय गटार साफ करपाची कामां पुराय केल्या आनी ह्या आमदारान आमच्या ताका बरो प्रेशर लायलो आनी बेगीन करपाक लायलें आनी रोखडेंच तेंच्यांनी डिसिल्टींग चालू केलां. म्हणजे फुडल्यान ब्रिजा कडल्यान ते ITI पर्यंत PWDन डिसिल्टींग घेतलेलें आसा आनी आमी नगरपालिकेतर्फे सगळे कडेन डिसिल्टींग चालू केलां. आतां 2 वार्ड आमचे जाल्ले आसा आनी आनीक 2 वार्डांनी आमी कामगारांक घातलेले आसा डिसिल्टींग करपाक आनी एमर्जन्सी आमी पावसान जे आमचे खंय खंय कितें भरले ते आमी कालच्यान म्हणजे पयरच्यान काल आनी आयज अशें खंय खंय जे चेकअप जाल्लें ते पयलीं आमी फास्ट ट्रॅकाचेर काडपाक घेतलां आनी सगळें चालू आसा. प्रुडंट खातीर सिद्धार्थ कांबळी. ह्या फुडें गद्दारांक काँग्रेसीत घेवचे नात. राहुल गांधीन स्पश्ट सांगला. दक्षिणेचो खासदार कॅप्टन विर्यात कळंगुटे उलयलो. वेचणूक तेकली काय पक्षांतर करून पक्षाचेर आरोप करप आनी वेचून आयल्या उपरांत परत त्याच पक्षात वचप ही बीजेपीची थारिल्ली स्क्रिप्ट. फुडले वेचणुके आदी खंय तेच जावपाचें आसा. गद्दारांक ह्यान फुडें काँग्रेसीत घेवचे नात म्हण काँग्रेसीच्या लिडरान राहुल गांधीन स्पश्ट केलां. दक्षिणेचो खासदार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांडीसान सांगलें. कळंगुटे मतदारसंघात गेल्ले कडेन खासदार उलयलो. आमचो लिडर श्री राहुल गांधीक जेन्ना आमी मॅसेज व्हेली आतां एक्झिक्युटीव कमिटीन सगळे मेवुल्ले आनी दोगूय डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट आशिल्ले. सो आमचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट बाब सावियो डिसिल्वान आमचो लिडराक श्री राहुल गांधीचे कडच्यान इश्युरन्स घेतले आनी ताणें स्पश्ट करून सांगलें श्री राहुल गांधी डिफेक्टरांक आमी घेवचे ना म्हणून. फाटले फावट कितें जालें तो आयलो आनी 8 जाणांक घेवन गेलो. आतां परत रिपीट जावपाचें आसा. तांकां खबर आसा की आमी कशेंच तांकां भितर गेला. आतां न्यू बीजेपीन ताका स्क्रिप्ट बरयल्या. आतां थोड्या दिसांनी इलेक्शन येता लागीं पावता तो बीजेपीक अटॅक करूंक लागतलो. बीजेपीन सांगलां ताका उमक्या इश्यूवाचेर आमकां अटॅक कर. मागीर तूं पार्टी सोड. मागीर तूं 8 कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुजे मनीस बस ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी जिखूंक शकना थंय तूं काँग्रेसाची वोटां घेवन आमकां अटॅक कर. ही वोटां फोड सो दॅट बीजेपी जिखतली. ही स्क्रिप्ट आसतली. हांव पयलें सांगता आयज 23 मे 2025 तुमी रिकॉर्ड करून दवरा. ही स्क्रिप्ट वील बी प्लेड. मागीर म्हणटलो हांव सोडटा. ही स्क्रिप्ट ऑलरेडी बरयल्ली आसा. फाटले फावट मे बी काँग्रेसाच्या लिडरांक ती मातशी चुकली कित्याक तांणी एक्सपेक्ट करुना. लोक सांगतालो ह्या मनशाक घेनाका हे घेनाका. देर इज समथिंग कॉल्ड आयडियोलॉजी प्रिंसिपल मॉरल व्हॅल्यूज ना ह्या लिडरांकडे. मॉरल व्हॅल्यूज तर आसत जाल्यार घात घेवचे ना. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. गोयच्या स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन ऑल गोवा मोटर स्पोर्ट्स असोसिएशनाक रेसर गाडी हँडओव्हर केली. हँडओव्हर खेळा मंत्री गोविंद गावडेन केला. रेसर गाडयेचे मोल सुमार 40 लाख. ही रेसर गाडी गोयच्या खेळा मळाक नेट दितली म्हणून मंत्री गोविंद उलयलो. गोंयच्या स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन ऑल गोवा मोटर स्पोर्ट्स असोसिएशनाक रेसर गाडी हँडओव्हर केली. गोंयांत लॉन्च जावपी ही पयली रेसर गाडी. हाचे मुखार आनीक एक रेसर गाडी गोंयांत लॉन्च जावपाच्या वाटेर आसा म्हूण खेळा मंत्री गोविंद गावडे उलयला. ह्या काराची जी आसा ती ऑलमोस्ट 40 lakhs रुपीज आसात. तातूंत भितर एरोडायनेमीक मॉडिफिकेशन्स आसात. इंजीन ट्युनिंग मागीर सस्पेन्शन अपग्रेड्स केल्ले आसात. वेट रिडक्शन सेफ्टी इक्विपमेंट्स ब्रेकिंग सिस्टम एनहान्समेंट केल्ली आसात.
टायर्स एंड व्हील आणि ट्रान्समिशन अँड ड्राईव्ह ट्रेन एडजस्टमेंट अशा वेगळे फीचर्सांनी ही आज गाडी आज तयार केली आसा. पयली ही गाडी लॉन्च आमी करतात. हेजेपेक्षा बाय 10th of June perhaps we may launch a second car that to be हेजेपेक्षा आमची 3-4 पटीन तेका वेगळे फीचर्साची गाडी सुद्धा ज्यो गाडयो आमी वर्ल्ड लेवलाचेर आमी कॉम्पीट करपाक शकतले. कार जे आसा ते जवळ जवळ 5 इव्हेंटा भितर आमकां पार्टिसिपेट करपाक मेळटा. विच आर दोज इव्हेंट्स? तर इंडियन नॅशनल रॅली चॅम्पियन, इंडियन नॅशनल ऑटोक्रॉस चॅम्पियनशीप, हिल क्लाइंब, इंडियन नॅशनल रेसिंग चॅम्पियनशीप आणि ट्रॅक रेस अशे 5 तरेच्यो रेसींग किंवा चॅम्पियनशिपी भितर ही कार जी आसा ती वापरपा खातीर मेळटली. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकर. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.